कोणाक चोर वचो पाटला करूंक खुशी ताणें आपलो कुरीस घेवचो म्हजे फाटल्यान येवचें दोनिया हे वेळार म्हाका खुशी तुजो पाटला करूंक म्हाका खुशी देखून म्हज्या जिवितांतले कुरीस म्हज्या जिवितांतल्यो आडकुड्यो आनी प्रश्न म्हज्या जिवितांतले दूख आनी खोस भार आनी एक सुरपण निराशीपण हांव तुका समर्पिता भांगार रुपें दान दौलत आनी गिरेस्ताय हांवें तुका दिवंक काडूंक ना पूण हे वेळार दोनिया हांव म्हाकाच तुका समर्पिता हांव म्हजी सोंपणी तुका देवाक करता to your hand I commit again with all I am for you, Lord. You hold my world in the palm of your hand, and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You are the reason that I live, the reason that I sing, with all I am. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You are the reason that I live, the reason that I sing, with all I am. Hallelujah, hallelujah, hallelujah,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah, I believe in you, God. I believe in you, God. आओ तुझे साथ मानता तू माझं देव तू माझं ध्वनी तू माझं असणार तू माझे सर्वंडार देखून तुझा माझे विश्वास तुझ्या हाताना समर्पण करता दुनिया तुझ्या हातान सगळा माझा विश्वास करता दुनिया तुझी आता देव म्हणा साथ मानता Jesus. तुझ्या साता जो प्राण मोसो समर्पित तू देव मोसो सगळं सांग तुझोच दुनिया संसार मोजो तुझ्या तातान आसा नाव तुझो सासना सासना तुझ्या सातान जो प्राण मोसो समर्पिता जो प्राण मोसो समर्पिता तू देव मोसो सगळं सांग तुझोच दुनिया सगळं सांग तुझो दुनिया संसार मोसो तुझ्यात असताना तुझ्या साताना आणि हांव तुझो सासना आणि हांव तुझो सासना जिसू हांव सत मानता जिसू हांव तुझो तू मोसो तुकाच लागून जियेता तुकाच लागून गीत गायता आनी हांव सगळो तुजो जिसू हांव सत मानता जिसू हांव सत मानता जिसू हांव तुजो तू मोसो तुकाच लागून जियेता तुकाच लागून जियेता तुकाच लागून गीत गायता तुकाच लागून गीत गायता आनी सगळो सांग तुजो आनी सगळो सांग तुजो जिसू हांव सत मानता जिसू हांव सत मानता तुजी जिसू हांव तुजो तू मोसो तुकाच लागून जियेता तुकाच लागून गीत गायता सगळो सांग तुजो हालेलुया आमचे दोळे बंद करुया आमचे दोन्ही हात उबारुया जेजूक सांगुया जेजू हांव तुजेर सत मानता जेजू हांव तुजेर विश्वास दवरता Jesus, I believe in you.
Jesus, I belong to you. Jesus, I live for you. Jesus, I sing for you. Because with you, I can do all things. I shall walk with you whenever you go, through tears and joy. I trust in you, and I will leave all your ways and your promises forever. I shall walk with you wherever you go, through tears and joy. I trust in you. I will live for you in all your ways and your promises forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You are the reason that I live. You are the reason that I sing with all I am. Jesus, I believe. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong. Jesus, I belong to you. You are the reason that I live. You are the reason that I live. You are the reason that I sing it all I'm. Jesu ang sot manta. Jesu ang sot manta. Jesu ang sot manta. Tumoso. Tukas lagun cieta. Tukas lagun git gaeta. Asoglo tuso. Jesu ang sot manta. Jesu ang sot manta. Jesu ang tuso. Jesu ang tuso. Tumoso. Tukas lagun cieta. Tukas lagun cieta. Tukas lagun git gaeta. Tukas lagun git gaeta. Soglo saung tuzo. Soglo saung tuzo. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. बाबडीनो 8वा मानमेन सांगता फोट मारू नये आणि पेल्याचे नाव उभो नाही. उबो नाही. फोट मारप म्हणल्यार हांव स्वताचो मनीस न्ही. हांव कोणाचो मनीस? फोटिंगपणाचो मनीस. फोटिंगपणाचो मनीस म्हणल्यार देवाचो मनीस न्ही. कोणाचो मनीस? देवाचो. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. पावणीनो जेजू खुर्सार मारूंक लोकांनी एक फोट मारली. लोकांनी फोट मारली आणि जेजू खुर्सार मारूंक सांगले. वडिलांनी तांकां सगळ्यांक फुलयली, चल व्हडल्यान बोवाळ मारात. कितें कर म्हूण? कितें म्हूण? खुर्सार मार, ताका खुर्सार मार. ताणें देव निंदा केल्या. देव निंदा करप म्हणल्यार ताणें आपूण देव म्हूण सांगलां. जेजून हांव देवाचो पूत म्हूण सांगलें. हें 7वो फोट. हांव देवाचो पूत, हांव देव, हें जेजून सांगलें. ते 7वो फोट. 7. लोकांनी कितें म्हणलें? फोट. आनी ह्या लोकांनी जेजूक हे आपले फोटीक लागून जेजू कितें कर म्हणलें? खुर्सार मार. आनी कितें म्हणलें? व्हडल्यान ताका खुर्सार मार, ताका खुर्सार मार. भावण्णो, हें करूंक हो लोक गुन्यांवकारी आसलो. ताका खुर्सार मार म्हूण सांगले. तितून जेजून केल्ले मिलाग्री भितरल्यो कांय गोडी मिलाग्री पयले ते आसले. कांय गोडी कुड्डे आसले जायत. जेजून 5,000 लोकांक जेवण दिलें मिलाग करून. ते जेवलेले मनीस आसले. काना गांवान उदकाची ग्रेप्स यूज केलो, सोरो केलो, ते पियेल्ले आसलेले. लाजाराक जेवण केलो तेन्ना ताका पाचारूंक जुदे वायल्ले, तेय आसले आसतले. सगळ्यांनी जेजूक पळयलो. सगळ्यांनी जेजूची मिलाग्री आयकल्ल्यो. पूण तरी आसतना जेजून आपूण देवाचो पूत म्हूण सांगलें तेन्ना ताणें मानून घेतलें ना. आनी ताणें म्हणलें ताका कितें कर? खुर्सार कितें कर? मार. आयजूय बाबणो जाय जाणां जावन 100 जाणां जावन फोट उलयतात. हांव 100 जाणां, पूण म्हाका 100 उलोवंक नाका. देखून हो मानमेन आमकां सांगता फोट मारनाका आनी पेल्याचें नांव. हालेलुया. Hallelujah. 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 लोकांनी फोट मारली. माय याज्ञिकान बी फोट मारली. कायफासान. पिलातूय बी जाणा आसलो हो इनोसेंट मनीस म्हूण. कोण जाणा आसलो? पिलात जाणा आसलो. हेणें कांयच वायट केलें ना म्हूण. आनी त्या कालान तो कितें करता? जेजूची फॉर्मण मारता आनी मागीर कितें करता? कितें करता? कोणें सांगलां? हात धुयता. म्हाका न्ही एक कांय पडलें ना. कित्याक जेजूक ह्या एका हितून बोनकोळीन दवरलो तेन्ना ते दाखयतात अशें करून दवरल ती अशें करून भितर वचूं जाय. आनी थिंगा अशें हालोंक न्हू धोलोंक मेळना.
रातभर ते बांय जशी ती धोल ती तितून आतां हांव दाखयता ते अशें खंय दवरलो तो आनी थिंगा ते पिलाताचे आंगण पळय आहा तितून ते चोरांक दवरपाचें आहलें तितून जेजूक दवरलो आनी आयज थिंगसर एक इगोज आहा इगोज बांदल्या आनी ती दोल आहा भितर ती जेजूक दवरली ती बणकोण आहा तितून आलोंक धोलोंक मेळना म्हणटा ते भाशेन बांदून दवरलो तेका आनी ताचे बायलेक रातभर न्हीद पडली ना कोणाचे बायलेक पिलाताचे बायलेक कित्याक म्हजो घरकार हो म्हजो हो राजा पिलात पळ करूं येता ती व्हडली फोट आनी देखून ताची बायल सांगता तुका ते हितून तूं आमचें हेका नाका हांव तूं ताची भानगडी पडनाका हांव आनी ताका लागून पिलात येदी व्हडली फोट कितें कोत्ता ती फोट म्हूण जाणा आनी तो म्हणटा हेंचें रगत आमचें पडटलें आनी ते म्हणटा वय ताचें रगत आमचेर पडो आमच्या भुरग्या बाळांचेर पडो आनी देखून पिलात आपले हात धुयता आनी पिलात सायडीक सरलो प्रेज लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. पण बाबा न्हू आयज बी मनशां फोट मारतात मुखार बरें सारकें चोण्या झाडार चडयलें हांव तूं मुगो तूं मरे आवयस उहा उहा आहा उहा आहा उहा आहा फाल्यां गेले ते कोण तूं जाणटू ते कित कोते जाणटू ते कित केलें जाणटू ते आवय बाबी कोण ते जाणटू ते आतां खंय गेले तें जाणटू खंय फाटल्यान तेका आमी कितें म्हणटात गजाली करप पेल्याचें नांव उबोवप हो 8वो मानामेल पळय आसा तो स्वताचेर आड कितेंची आड कोत्ता स्वताचेर आड पूण बावण न्हू देवाचें उतर आमकां कितें सांगता पळयात बायबल उक्ती करात जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 11 बागेऊन जाकोबाची चीट जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 11 जाकोबाची चीट 4 विसूर वळी जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 11 मेवला ओके कोणाक मेवला रीड कर देवाचें उतर सांगता म्हज्या भावा भयणीनो आमी सगळीं देवाचीं भुरगीं आनी एकामेकाची भाव भयणी आमी सगळीं बातिजमा वरवीं देवाची भुरगीं आनी एकामेकाची भाव आनी भयणी 2206 म्हज्या भावा भयणीनो कितें करिनाकात एकामेकाचें वायट उलयनाकात दुसऱ्याचें वायट उलोवन तुका कितें मेळटा सजमले न्हू दुसऱ्याचें पयलें वायट उलयनाका वायट आसा जाल्यार पूण वायट उलयनाका पूण कितें कर ते भावाक ते भयणी वचोन भेट कर ताका सांग त्या मनशाचें वायट उलोवपाक तुका कांय अधिकार ना त्या मनशाक वचोन सांगूंक तुजो भाव कशी भयण कशी त्या मनशाक तुजें कितें करूं येता सांगू येता प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. आनी अशें कोत्तली मनशां देवाची राड कोणाची आड देवाची राड
देवाच्या उतराचेर आड. आनी तिसरें, ही मनशां नितीक जोडटेक सांपडटलीं. कित्याक सांपडटलीं? जोडटेक सांपडटलीं. हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, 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 हालेलुया. बाबडे न्हू, हो मानामेन अदीक कशे भाशेन बरे भाशेन सजमून घेवया. पयलें म्हणल्यार जायत बावडी हो मानामेन हिपोक्रिसी म्हणटा आमी. हिपोक्रिसी हिपोक्रिसी म्हणल्यार एक एक्टींग करून सांगपाची फोट. खरें तो मनीस मेला, पूण तो मेला तो मनीस जितो म्हूण तूं जिवाड करून सांगता. कितें कोत्ता? जितो आसा म्हूण सांगता. तो मनीस हिपोक्रिसी म्हळ्यार एक्टींग कितें करप? अशें एक्टींग कोत्ता आमी, अशें एक्टींग कोत्ता की एक्टर म्हळ्यार जाणाय तुमी, तियात्रीस म्हणटा आमी, ते कितें कोत्तात? एक्टींग कोत्तात. ते चेडू, पूण ते मायेचे भाशेन कितें कोत्ता? एक्टिंग. तो चेडो, पूण तो कोणा भाशेन एक्टींग कोत्ता? पायचे भाशेन. कळ्ळें? तो चेडो आदीं तियात्रान बी चेडवां बायलो नाचना आसलीं म्हणटकीर कितें कोत्ताले? चेडे कितें जाताले? बायलो जातल्यो. ते सगळे लायले, हाड मिश्यो काडल्यो आनी सगळे बायलां भाशेन न्हेसले आनी ते एक्टींग कोत्ताले. ती चेडवां न्हू, त्यो बायलो न्हू, ती सून न्हू, ती माय न्हू. एक्टींग करप. कितें करप? एक्टींग करप. आनी एक्टींग करून तूं दाखयता हांव बरो, पूण भितरल्यान कितें? पाड खोटो. भायल्यान हांव बरो. बरो. हांव एक बरो पाद्री, हांव एक बरो माद्री, हांव एक बरें माद्री, हांव एक बरी घरकान, हांव एक बरें चेडू, हांव एक बरो चेडो. पूण एक्टींग कोत्ता बरो न्हू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. जायते फ्रेंड कशे एक्टींग कोत्तात, पूण फ्रेंड न्हू. सजमल्यार फ्रेंड कशे कितें कोत्तात? एक्टींग कोत्तात, पूण फ्रेंड न्हय. आनी फ्रेंड कशे एक्टींग कोत्तले? तुका ट्रासान घालतले. फ्रेंड कशे एक्टींग कोत्तात आनी ते खरेंच जे फ्रेंड जाल्यार ते एक्टींग करचे नात, ते तुज्या बऱ्या वायटाक पावतले. आनी ते एक्टींग करपाचे फ्रेंड एक्टर जाल्यार तुका होणान घालतले, नांव पिड्यार कोत्तले, तुजें नांव उबयतले, जिवीत उबयतले आनी तुका काबार करून उडयतले. एक्टींग कोत्तले फ्रेंड. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. म्हणून पवित्र पुस्तकान बी अशें बरे एक्टर मेळटात. एक्टर एक एक्टर मेळटा. मॅथ्यू चॅप्टर 26. इज अ गुड एक्टर. एक बरो एक्टर तो. मॅथ्यू चॅप्टर 26. मेवला? मॅथ्यू चॅप्टर 26 वर्स 47 onward. अशें उलयतात थंयच आसतना एक बरो एक्टर कोण तो पळोवया. जुदास बारांतलो एकलो. जुदास बारांतलो एकटो बरो एक्टर. गुड एक्टर तो. 3 वर्सां कोणा बरोबर भोंवलो? जेजू. कोणा बरोबर भोंवलो? जेजू. जेजू बरोबर भोंवलो. आनी तांच्या पंगडीची, तांच्या सगळ्यांची पयशांची पोटली कोणा कडेन आसली? काल सांगले हांवें. जुदास. पयले तुमी सकल पयला कितें घेना तो? 3 वर्सां ही पोटली घेवन भोंवलो तो. कोणा बरोबर? जेजू बरोबर. जेजूचो कोण दुस्मान कसो ना. इश्ट कसो, आपोस कसो, सीस कसो. 3 वर्सां
दुडवाची पोटली घेवन भोंवलो आनी आतां एक बरें एक्टींग कोत्तो कितें एक्टींग कोत्ता आतां पळयात थंय पावलो आनी ताचे बराबर तरवारी आनी तंके घेवन परम यान्निकांनी आतां कोणा बरोबर आयला तो परम यान्निकांनी एक्चुअली तेणे जुदासान कोणा बरोबर आसूंक जाय आसलें जेजू बारो जेजू बरोबर आसूंक जाय आसलें कित्याक कोणाक शिस्तो जेजू गेलो जेजू गेलो पूण तो जेजू बरोबर ना आतां कोणा बरोबर आयला तो परम यान्निका परम याज्ञिका बरोबर म्हळ्यार कोणागे फ्रेंड जालो तो आतां परम यान्निका परम याज्ञिकालो फ्रेंड आनी जेजू गेलो कितें दुस्मान दुस्मान जाय ते मनीस तुजे बरोबर भोंवपी मनीस ते तुजे बरोबर भोंवपी मनीस ते पूण आतां कोणा बरोबर भोंवतात ते तुज्या दुस्माना बरोबर तुजे निसंडण करून भोंवतात ते तुजे जिवीत पिड्यार करून भोंवतात ते आनी तूं सांगता ना ते म्हजे फ्रेंड कसले फ्रेंड फोंडान घालतले आतां हो मुखार जुदास ती जुदासाक जेजून विचून काडलेलो तेजो आपोसला 12 आपोसला मरलो एकलो आपोस जुदास ताका विचून काडलेलो 3 वर्सां देवाची शिकोवण दिली ताका 3 वर्सां ताणें जेजूची मिलाग्री पळयल्यो आनी आतां कोणा बरोबर जेजूक जिवेशी मारूंक वता तांचे बरोबर आनी तो आतां एक बरो तियात्र करूंक आयला कितें करूंक आयला तियात्र एक्टर तो आतां बरो एक्टर कितें करतात पळय मुखार पळयात आनी परचेच्या जाणट्यांनी धाडलेलो लोकांचो एक व्हडलो जमो गातक्यान तांकां अशें म्हणून खुणा दिली कितें खुणा दिली ताणें आय एम अ गूड एक्टर हांव बरो एक्टर पूण हांव कितें एक्टींग करतलो तें सांगलें ताणें कितें एक्टींग करतलो म्हण सांगलें हांव उमो घेतलो हांव पळय उमो घेतलो हांव उमो घेतलो पळय घेतलो तो पळय म्हाका सांग उमो घेवप म्हणल्यार आमी हाग म्हणटा वो किस म्हणटा कोणाक आमी वेगेन धरतले हांव दुस्मानाक एक्चुअली दुस्मानाक धरून फावो न्हू जालें पूण दुस्मान तुजे वेगेन येवपाचे आहात ना तुजे वेगेन दुस्मान येवपाचे आहात ना तुजे लागीं येतले दुस्मान ना आमकां धरूंक सांगल्यात पूण तुजे दुस्मान तुजे लागीं येतले तूं धरून गेल्यार ते धांवतले वो तुका धांवडायतले वय वो ना म्हणून आमी कोणाक आमचे वेंगेन घेता आमच्या इश्टाक इश्टांक आतां जेजू वो जुदास जेजू किस दिता उमो घेता म्हळ्यार दाखयता जुदास हांव जेजूचो कितें उमो घेवन तो कितें दाखोवंक सोदता हांव सीस हांव आपोस हांव जेजूचो फ्रेंड हांव जेजूचो फ्रेंड फ्रेंड पूण फॉर ए फ्रेंड तो ना हिपोक्रेसी एक्टींग करता आनी मागीर कंटिन्यू देखून रोखडो जेजूसी येवन ताणें म्हणलें नोमान तुका गुरुजी वाव काय बरें उतर म्हणलें नोमान तुका गुरुजी वाव काय बरें उतर अय तूं मरे यो मरे ते मरे वाव तुजे असो आनी कोण आहा रे फ्रेंड तुजे असो आमी आहा तुमी आहा रे तुका लागपा असो जोड आहा तुका लागपा फ्रेंड आहा आनी तूं चडलो सारको चोण्याच्या झाडार खंयच्या झाडार आंब्याच्या न्हू चोण्याच्या झाडार आतां ताणें पयलें उतर म्हणलें नोमान तुका गुरुजी आनी मागीर आनी ताचो उमो घेतलो आनी उमो घेतलो नोमान केलें रेस्पेद दिलो पूण रेस्पेद खंयचो एक्टींग मागीर जेजून ताका म्हणलें इश्टा करूंक आयलाय तें काम तूं कोर जेजू जाणा हो जेजू तरी आसतना एका इश्ट म्हणपाचो ना जुदासाक इश्ट म्हणपाचो ना पूण जेजू तरी आसतना कितें म्हणलें इश्ट आमी जेजूक जाय ती बावडी विकता जुदासान तीस नाण्यांक विकलो जुदासान एक्टींग केलें आमी म्हणून व्हडल्या कासाचें कितें एक्टर तरी आसतना जेजू आमकां कितें म्हणटा
ईश म्हणटा हालेलुया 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 ही ती हिपोक्रेसी भितर एक आणि भायर दुसरें भितर तशें भायर एकूच जावंक जाय दुस्मान जाल्यार दुस्मानूच जावंक जाय इश्ट जाल्यार इश्टूच जावंक जाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हे फोटींग मनीस भायल्यान इश्ट भितरल्यान दुस्मान वो जुदास भितरल्यान ताणें पयशे घेतले कितें घेतले पयशे घेतले आनीक आतां तो भायल्यान दाखयता पयलें ताणें नमान केलें हांव तुका मान दिता तूं म्हजो गुरुजी दुसरें ताणें ताचो किस घेतलो तूं म्हजो आनी हांव तुजो पूण तांकां कितें सांगलें जासो उमा घेतलो ताका कितें करात धरात आनीक भितरल्यान देंवचार भायल्यान आंज बुडवो प्रेज द लॉर्ड Praise the प्रेज द Lord. लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. अशें कोत्तल्याची आडां लेकून हुंय सुकतात हे भाशेन भितरल्यान देंवचारपण करून जियेतात तांची भायल्यान मासूद न्हू भितरल्यान आडां लेकून सुकतात एक्चुअली आडां केन्ना सुकतात जाणा मागीर ती आमी कोंत्रेलान घालून दवरतात केन्ना मेल्या उपरांत पूण फोटीपणान जियेतल्यांक हिपोक्रेसी कोत्तल्यांची भितरल्यान थंय आडां लेकून सुकतात हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. दुसरी थोडी मनशां मेळटात वाव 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 हो तुका सारको वयर कित्याक जाणा वयर काडटा जाणा तुजें कितें तरी साय पळय भुरगीं वता जाणा तुमी समज भुरगीं आहात समज तूं वच आनी भुरगीं मामी बोली गेलीं चडशीं मामी बोली वयतात मागोंक चडशीं कोणा बोली वयतात मामी बोलीन डॅडी कडेन चड वचनात मामी तो दिना जालें न्हू मागीर डॅडी बोले आवय तुजें सो डॅडी कितू काय बरो डॅडी तूं सो लवींग सो गूड सो डॅडीन दिला मामी तुजी सो मामी ना वाव खूब वाह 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 ही बी एक फोट मामी बरी न्हू पूण होगत कित्याक मामी बरी म्हणटा तूं शेजान बरी न्हू पूण शेजानीचें कितें तर तुका मेळपा जाय म्हूण कितें करता तूं बरी म्हूण सांगता ही बी फोट हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. पाहून म्हणणेचें पुस्तक बुक ऑफ प्रोवर्ब्स म्हणणेचें पुस्तक 29 verse 5 म्हणणेचें पुस्तक 29 पेज नंबर 1115 1115 verse 5 जो आपल्या संगात्यांक उंचलायता हाँ अरे बरे इल्ले मारे अरे इल्लेची हाँ आपणा कितें जाय म्हूण तूं जेसो आनी इश्ट ना तूं जेसो आनी बायल ना तूं सगळ्यांच्या बायलां बोल्ली बरी बायल सजमले कित्याक आपणा कितें मेळटा म्हूण कंटिन्यू तो तांच्या पावला पंदाक एक जाळ घालता हाँ उडगासूर कोणें तुका बरें म्हणलें उडगासूर कित्याक ताणें बरें म्हणलां कित्याक बरें म्हणलां आपणाक कितें बरें मेळटलें म्हूण आनी तुज्या पावलांनी ताणें कितें घाललां जाळ घातल्या कोणाक पडोवंक आपणाक ना तुका पडोवंक देखून जो आपल्या सांगात्याक फुसलायता तो तांच्या पावलां पोंदाक झाड घालता जायते पावटी ही खबर सांगता हांव जायते पावटी ही खबर सांगता ती जायते पावटी सांगता कितले पावटी हांव नको हिंगा सांगले ती एक बायल येयली आनी मीस जाले उपरांत
मिस जाले उपरांत म्हाका म्हणूंक लागली फादर काय बरो शर्माव काय बरो आनी हांव मातशें पिसो येसो केन्ना केन्ना बरो आगो बाय कितें बरें लागलें ना फादर तेका बरेंच धुवन काडलें म्हण लागली आनी देवा भुगूस म्हणलें तेका धुवन काडलें जाल्यार हांवें व्हडली चूक केली ना फादर अशी कोण तेकाय धुवन काड हांव अरे ह्या आल्तारा पवित्र जागो पवित्र जागो देवाचें उतर पवित्र त्या लोकांक एका तेका तांसपाचें न्हू देवाचें उतर आमकां सगळ्यांक तांसपाचें हांवें म्हाका तुवें तुका तेका तेका न्हू पूण जाय पाटी तुका लोक फुलयतात लोक तुका बुलयतात पूण तुका होणान घालूंक सोदतात प्रेज लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया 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 जायते बावडे असलेय मनीस आसात ते बऱ्याक वायट म्हणटात बऱ्याक कितें म्हणटात वायट वायट म्हणटात जाल्यार वायटाक कितें म्हणटात ते मनीस बरें बरें हे बी फटकिरे मनीस हे बी शिरा पडलेले मनीस तांचे फाटल्यान वचून तूं स्वताचो गोवाय जायना पळयात बूक ऑफ आयझाया चॅप्टर 5 वर्स 20 इजायास प्रवादीची पुस्तक 5वो आविसूर वोडी 20 पेज नंबर 1298 जी कोण वायटाक बरें आनी बऱ्याक वायट म्हणटात जी कोण काळोखाक उजवाड आनी उजवाडाक काळोख म्हूण धरतात जी कोण गोड तें कोडू आनी कोडू तें गोड म्हूण लेखतात तांचेरूय शिराप पूण बाबा न्हू हेजे तेजे फाटल्यान वचून तूं स्वताचो गोवाय जायना हालेलुया Hallelujah. हालेलुया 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 Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. बाबा न्हू ताका लागून पयली वोस तुज्या काळजान मनान आसूं दी पेल्याचो मोग पेल्याचो मोग ते पेल्याचो मोग तुज्या काळजान मनान आसा दुसऱ्याचें बरेंपण तुज्या जिवितान आसा जाल्यार तूं केन्नाच ही फोटी आनी ताचें नांव पिड्यार करचो ना आनी तुजे काळजान तो ताचो मोग आसा हे मोग सगळें सुसून घेतलो पळयात बागेन पावलून कोरिंथकारां बरयली पयली चीट 1 Corinthians chapter 13 verse 5 कोरिंथकारां बरयली पयली चीट मोग हे सगळें सुसून व्हरूंक शकता 1 Corinthians chapter 13 verse 5 प्रितीमोग दुसऱ्या कोडे माणसुगेन वागता चलता प्रीती मोग तुजे काळजान तूं मोग आसा दुसऱ्या कडेन कितें करतलो तूं माणसुगीन चलतलो मागीर आनी केन्नाच आपलो आदाव सोडिना तूं ताका फुलयलो बुलयलो कोणें बरें केलें कितें म्हणून फावो आमी कितें म्हणून फावो आना बरें वो वायट बरें बरें कोणें तरी बरें केलें आमी कितें म्हणून फावो थोडीं पियेतात कितें म्हणून फावो बरें कोणें तर वायट म्हणलें वायट केलें आमी बरें म्हणून फावो ना वायट भोव थोडी कोणें करूं वायट तें वायट बरें तें बरें हांवें ताका बरें म्हणून म्हाका कितें मेळ्ळें नो प्रॉब्लम आनी ताणें रॉंग केलें तें सांगले उपरांत तो थोडे जाण मानून घेनात तुरेस भियेनाका बरें तें बरें वायट तें वायट फोट तें फोट कोणें फोट केली पूण तूं ताचो नितीदार जायनाका तूं ताचो नितीदार जायनाका मॅथ्यू चॅप्टर 7 verse 1 to 2 मातेवाची वर्तमान दुसऱ्याची नीत करूं नये मॅथ्यू 7
verse 1 to 2. तुम्ही नीत करू नाकात आणि देव तुमची नीत करतो ना कित्याक तुम्ही नीत करी नाकात आणि देव तुमची नीत करतो ना आणि देवही तुमची नीत. करतो ना. हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. पवन जाय जाणा येऊ बी सोय हा किती उलयताय काय ती म्हजी फाटल्यान किती उलयताय काय थोडी पावडी सुनाग सोय सासूमाय म्हजी किती उलयत काय सासूमाय म्हजी तेका उंटी कारलान कितें करून सोदतात बरें न्हू तांकां कितें उलोवं ना म्हाका कित्याक पडलां आयकलें न्हू. दुसरें सासूमाय सून कितें उलयता कोण समज थिंग बसून कितें उलयताय जाल्यार ही म्हजीच खबरो करतालें काय दुबाव करपूय बी वायट आनी दुबावूय बी धरप कितें वायट सोत न्हय फोट पण दुबाय दोन नाका आनी दुसऱ्याची गजाली बी कोण नाका. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. म्हणून आवय हांवें सांगलेलें सगळें फादरान सगळें सांगलें काय सांगूंक जायना. स्वताची राड थोडी असली मनशां मेळटात जाय जाण मेळटात. फादर तुका म्हूण सांगता हांव कोणा सांगनाका सांगता आसतना कितें म्हणटाय कितें म्हणटात आगो आना तुका म्हूण सांगत गो पूण कोणाक हांवें काडलें आनाक सांगलें मागीर आना सांगता कोणाक आरे मारेण तुका म्हूण सांगत रे कोणाक सांगनाका हांव मारेणाक सांगलें. मागीर कोण जॉन मेळ्ळो ए जॉन तुका म्हूण सांगता पूण कोणाक मागीर मेळ्ळें मारिया ए मारिया गो तुका म्हूण सांगता कोणाक सांगनाका हांव कितें केलें सगळें सांगून काबार जालें पूण कोणाक हें बी हांवें कोणाक म्हजे गूड सांगले आनी ताका हांवें सांगलें कोणाक सांगनाका म्हूण म्हज्यान करून येता हांव तुका म्हूण सांगता पूण कोणाक सांगना म्हणून येता ही देवसाची चाल जाली. हें स्वत उरलें ना. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया. Hallelujah. जायते पावटी थोडी पाटी सांगू येता कुमसाराचें बी सेक्रेट सांगपाक जायना. कुमसाराचो डायरेक्टली इनडायरेक्टली कसोच हो गूड सांगपाक कुमसार जाता आसतना बी लागीं दवरना तेका खातीर. कुमसार कोण गुमसार बी जाता थिंग लागीं वचोन आयकूंक जायना आनी तुवें कुमसार कितें सांगलें कोणाक सांगपाक जायना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, Hallelujah. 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 हालेलुया. Hallelujah. पावणो थोडे पावटी थोड्यो वस्तू सांगू येतात. सांगता जाल्यार पयलीं तुका कोणें सांगलां ताच्या बऱ्याक आसूंक जाय. ताच्या बऱ्याक आसूंक जाय. दुसरें त्या मनशा सगळें सोत आसूंक जाय. ते दुसऱ्याच्या बऱ्याक पडूंक जाय. जायते पावटी थोडे लोक सांगतात फादर हें सांगता तें न्हू सांग हांव सगळें सांग. अरे सगळें सांग म्हणलां पूण तें सगळ्याक बऱ्याक सांगून फायदो कसलो. आनी एकसो कोण आयला सांग लागलो फादर म्हणालो तेंगेली माजरां आमगेले घरां येताय म्हण सगळ्या मिसाची सांग हांव कितें तेंगे माजरां कुंकडां दुकरां तुमगेर येताय म्हण सगळें मिसाची सांग आनी मिसांनी सांगपाक कांय ना. अरे आनी एकसो सांग लागलो एकटो कोण तेंगेले वयलें उदक न्हू सकयल येता पावसाचें
तेंगे वयलें उदक सकयल येता म्हूण सांगा मिसाचेर. अरे हांवें पयलीं पाड आयकलें, हांवें सदां आयकता वयलें उदक सकयल येता म्हूण. आतां वयलें उदक कितें वयर वयतलें? पीपल आर कॅन यू टेल दीस? हें मागीर तें सांग म्हणून म्हणजे सांगूं येता? ओके. थोडी फावटी आमी दुसऱ्या जाग्यान बी वयता थिंगा. आनीक साक हांव एका अग्वादा जेल हिंगा आसलो दिसता म्हाका. अग्वादा चडशे वो सेंट्रल जेल हिंगा कोलवाले नको. एक तरणाटो येयलो आनी थिंगा हांव तरणाट्यांक घेवन गेल्लो. आनी ताणें सगळें आपणी जी गजाल सांगली, आपल्या सगळें कितें घडलें तें, आनी कसो हांव हे बोणकुणी उरलो तो. आनी मागीर म्हणूंक लागलो, फादर हे तरणाट्यांक तुवें हाडल्यात आनी आमचें जिवीत थाकयता तांकां. म्हाका खुशालकाय भोगली. कोण आयल्या म्हूण? तरणाटे, आमचे भशेन तरणाटे. फादर म्हजें तांकां सांगूं म्हाका बरें दिसना, पूण हांव तुका सांगता, तूं ते तरणाटे सांग. हांव आनी मागीर जिल्लो भायर सरले उपरांत ते तरणाटे उठ आसलो आनी ह्या तरणाट्यांक सांगलें पळय अशें अशें. ते तरणाटे कडेन उलयतालो हांव आनी ताणें म्हाका अशें अशें सांगलें. हांवें तरणाटें कित्याक सांगलें? त्या तरणाटे म्हाका सांग म्हणलां म्हूण सांगूंक ना. ताणें सांगलां तातूंत कितें तरी हे तरणाटे कितें करूंक जाय? शिकोवंक जाय. पूण ताणें म्हाका सांगलें, हांवें ताका सांगता ताका त्या मनशाक तें कित्याक पळोवंक जाय? बऱ्याक पडूंक जाय. हालेलुया, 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 हालेलुया. पूण ते तरणाट्याचें नांव म्हज्या पिड्यार करूंक जायना. ताणें सांगलां म्हूण म्हज्यान ताचें नांव पिड्यार करूंक जायना. पूण ताणें सांगलां, फादर जें म्हजे सवें घडलां तें हे कोणा सवें घडचें न्हय, हे तरणाटे सवें घडचें न्हय. म्हणे तरणाटे कितें कर? सांगचेंच पडलें. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. जाय दिवस आमी सांगता, अरे ते कोणाक बऱ्याक पडना, सांगून फायदो कसलो? ते कोणाचें तरी नांव पिड्यार कोत्ता, कित्याक सांगता तूं? आनी ज्यो गजाली फोटिंगपणाची वस्तू कित्याक छापून हाडटा तूं? ह्यो गजाल वरवीं तुजें आनी कितें तरी बरें करूं येतालें, तें बरें करपाचें सोडून तूं एका काळोखान ह्या देंवचाराच्या फाटल्यान कित्याक वेता तूं? हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. दोनी आमकां स्वताचे गवाय कर. स्वताक गवाय दिवंक आमच्या काळजांनी स्वताचो आत्मो घाल. तुज्या आत्म्यान आमकां भर. आत्मा मुझे ले जाओ यीशु के चरणों में. पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, पवित्र
मुझे ले जाओ यीशु के चरणों में, पवित्र आत्मा सिर्फ तेरे लिए, यीशु तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए, यीशु तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए, यीशु तेरे लिए मैं हाथ उठाता हूँ। हांव तुमकां अनाथ कसो सांगचो स्वताचो आत्मो येतलो आनी सगळें स्वत तुमकां शिकयतलो। हे तुज्या स्वताच्या आत्म्यान आमकां बोधुनी पिडींत आसुल्यांक वाट दाखयतलो, काळुकान सांडलोल्यांचो तूं उजवाड जातलो, जिवितान सगळ्या भारान चेपलोल्यांक तूं शांती समाधान दवर। आमच्या देशांची देश कारभारांची भाशेन गोंयच्या सरकारा खातीर, गोंयच्या दरेका गोंयकारां खातीर, भारताच्या दरेका नागरिकां खातीर, दोतोरां खातीर, नर्सी खातीर, स्वता खातीर कोसतल्यात बुणकुलीन आसात तांचे खातीर, दुनिया आमची हृदय तुजो पवित्र दुनिया तुझ्या स्वताच्या आत्म्या वेळे म्हज्यान जिवंक जाय। ह्या आत्म्यान म्हाका बोल, ह्या आत्म्यान म्हाका चलय, ह्या आत्म्या प्रमाणे म्हजें जिवीत तूं फुडें व्हर। आयचे दिसा वाडदीस मनयतली आसा, जे भाव भयणाक ऑपरेशन आसा, जी प्रवेश करतली आसा दुसऱ्या देशांनी वावराची स्वाती, दुनिया केन्ना स्फोट मारून, केन्ना स्फोटीचे गवाय आमकां सांगूंक दिवं नाका, स्वताचे गवाय आमकां कर। आनी सगळी आमची मागणी आनी गरजो दोनी आमकां दवरूं म्हणया। आमचे बापा, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसवटो आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। आमेन। मोगाळ माये, आमचे खातीर विनोदी कर, सगळ्याच्या भुरग्यां खातीर विनोदी कर। मारेक आमच्या आवयक नमान करूं म्हणया। नमान मारेक कृपेन बोलले सर्वेश्वर तुझे दया आसा, ओसरामध्ये तू सोदोय आनी सोदोय तुझी जेजू। अगेन देवाची माये, आम्हा बेंकी विनोदी कर, आतांच्या मरणाच्या वेळार। आमेन।